रानां काबार केल्ल्यान रानवटी जनावरां लोकवस्तेत येवपाचे प्रमाण दिसान दीस वाडत आसा। बाळ्ळी वाठारांत लोकांनी माणग्याक धरलो। सकाळी रान विभाग सुवातेर पावले। रानां सांबाळप ही काळाची गरज जावन रावला। पूण कोण दखल घेतलो आनी केन्ना काय गोंयकारांनीच पावलां उबारची पडटली। विचार करपासारकी गजाल। आमी राती बसलेले म्हणल्यार अशें फ्रेंड कितें जालें आमी बसलेडेन एक फ्रेंड मागीर उठोन गेलो घरा वयता म्हणून तेणे ते रस्त्यार पयलें मागीर फोन केलो तेणे म्हाका की अशें शा व्हडलें मानगे म्हणून मागीर कितें करता लोकेलिटीन न्हू वाड्यारच न्हू ते मागीर काय ऑप्शन ना म्हणजे अशें कोण कोणा कॉन्टेक्ट केले आमी फॉरेस्टरांक पुलिसांक बीन पण कितें रिस्पॉन्सूच मेळना मागीर लास्टाक म्हटलें आमी तर धरया म्हटलें मागीर ते हांवें आनी म्हागे अशें फ्रेंड्सांनी कजनांनी मेळोन मागीर आमी ताका रेस्क्यू केलो म्हळ्यार अशें दोरयेन बांदून दवरलो। सो मागीर आतां फॉरेस्टर येयल्यान हय आतां मॉर्निंग येयला फॉरेस्टर आमी राती ते 12:30 एका अशें पयलें आमी एक 2 वरां हय ताका रेस्क्यू करता म्हळ्यार 2 वरां जालें कित्याक व्हडलें न्हू तें हय पण हांगा पळय न्हंय बी कांय ना येवपाचें कशें दिसता तुका येवपाचें म्हटल्यार हे सगळें आतां एनवायरमेंटल चेंजीस न्ही सगळे रानां मारतात ते दोंगर कट करतात तेजेर जावन ते सगळे तांकांय म्हळ्यार रावपाक जागना म्हणटकीर ते मागीर कितें ना गांवांनी खावपा खातीर फावडी लागून येतात न्ही ते कितें सांगपाक सोदता तूं अशें हेजेर सांगपाचें म्हटल्यार आतां कशें ह्यो आतां ज्यो गजाली आहात त्यो आमच्या युथांनी फुडें सरोन ह्या गजालींचेर बॅन हाडपाक जाय म्हळ्यार हे जे आतां कोण करता मिनिस्टर्स हे ते हेंचोच हात आसता न्हू ह्या गजालीन फुडें सो तांकां म्हणजे आमच्या भुरग्यांनी आतां असली गजाली सांबाळून दवरपाचें अशें करून कितें मेळ्ळें जाल्यार धरून दवरपाचें ऑल येयना फुडें फक्त आमी आमचे रेस्क्यूराक हें करून सामके आमी स्पॉटार येयले तो स्पॉटार कितें दीस पडलो तुमकां कशें करून स्पॉटार तुमच्या लोकांनी पयलीं हें करून ताका हें करून धरून दवरलें कितें जाता ही आतां अशें करून गांवांनी पावप म्हणल्यार कितें दिसता तुका आतां कितें जालां तेंचें आतां ती सगळे कडेन तशी जाल्लेली आहा न्हू ते आतां एक आपले खावपाक लागून कित्याक लागून ती मागीर वयर पावता सद्या न्हंय कांयच ना हे जे फॉरेस्ट ऑफिसर म्हणून कितें जाता ही झाडां दोंगर रान हे मारोन जायनात हे सांबाळपाक अशें कितें मेसेज दिता तूं असली हांकां कित्याक पर्यावरण आमी सांबाळूंक सर कित्याक हें जर नश्ट जालें जाल्यार ही अशें करून जनावर गांवांनी येता रुपेश एक सांग आज तुमी सगळीं भुरग्यांनी एकट्यान जावन मानगी धरले कडेन आसात कशें दिसता तुका कितें धरलें तें बरें जालें अशें म्हाका दिसता हांगा सकयल वाठाराक खूब आसा अशें मानगे आयकलां कितें जाता वयर येवपाक लागलें सो कितें जाता हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं आसात हे जर कदाचित जर भुरग्यांक तावडी सापडली जाल्यार त्रासान जाता पडटा म्हाका हांव मागता आमचें मातशें एक रिस्क्यू करचें कित्याक खूब आसा मानगी लोकांनी पळयल्या बी दोळ्यांनी हार बी कितले आसा सद्या मातशें तांकां कोणी तरी पळोवचें तांकां एक सद्या हांकां कांय खावपा मेळना जाता ती वयर जाल्यार ते डायरेक्ट वयर येतात कांय खावपा मेळना पूण न्हंय सुद्दां खूब पयस आसा न्हू पूण बरें काम केलें ना आज भुरग्यांनी तरी आनी कितली आसा खंय अशी पूण लोकांक कांय जावपा जायना ना लोकांक कांय जावपाक आज आमी आसात ते परवारवाडो बाळ्ळी हांगा आनीक हांगा ह्या गांवांक आज मानयाचें दर्शन जालें आनी हें दर्शन जातकीर रोखडेच जे स्थानीक भुरगे आसात ह्या भुरग्यांनी ह्या मानयांक धरलें बांदून दवरलें रातची 1 सुमार 1 ते 1:30 सुमार आनी आज ते फॉरेस्टा सांगून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसात ते आज हांगा पावले कडेन आसात हांगा ही आतां मानगी जी आमी सदां म्हणटा जनावर ही जी आसात ही आतां गांवांनी येवपा लागले कडेन आसा म्हणून ही येवपाचें कारण म्हणलें जाल्यार सद्याक जे दोंगर आसात हे कापले कडेन आसात जी झाडां आसात ती मारले कडेन आसात ज्यो न्हंयो आसा त्यो पुरोवपा लागले कडेन आसा आनी हेजे खातीर हे जी मानगी जी आनी जनावर जी आसात ही सद्या गांवांन येवपा लागले कडेन आसात आतां हांगा जर पळयलें ह्या परवारवाड्यार म्हणटा हांगा साकून 500 ते 600 मिटराचेर न्हंय आसा आतां लोकांनी दुर्ग बांदले कडेन आसात सगळी हें केले कडेन आसा कंपाऊंड वॉल घातले कडेन आसा तरी पूण ही मानगी जी आसात ही वयर सरोन रस्त्यार पावली आनीक बरें जालें की कोणाक कांय हें केलें ना कित्याक हांगच्यान कितले आतां तुमी आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात कितलींशीं ल्हान ल्हान भुरगीं आसात ही कदाचित तर हे सायडीच्यान जर चलत येतालीं जाल्यार तांकां एटॅक जाता आसलो काय ना म्हण ते कोण सांगतलो म्हणून आमी मागतात की एनवायरमेंट जो आसा हो सांबाळपाक जाय आनी हो सांबाळची म्हणून मागतात कित्याक एनवायरमेंट जर सांबाळना जाल्यार अशें करून जाता आनी आमी म्हणटात तेणी रावप खंय जर न्हंय आसले त्यो न्हंय जर सगळे पिड्ड्यार गेल्या आनी त्यो जर पुरोवपा लागल्यो जाल्यार ह्या जनावर रावप खंय पयर दाब्या मोरपिल्ला हांगा एक वाघ बांयक पडलो धरलो
आता ही ती सुद्धा घरान येवन ते सुद्धा रान आसो पूण घरा कडेन न्हंय हेचे बांयक येवन पडलो आनी थंय न्हंय सुद्धा व्हडलीश्यो ना आनी ते सायडीच्यान सुद्धा असली मानगी जी आसा ती आसात. आज हांगा बाळ्ळी जी आसा तुमी बाळ्ळी पळय कितले लोकांनी आज गर्दी केले कडेन आसा आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगले कडेन आसा अपीलूय केले कडेन आसा की कोणें एनवायरमेंट सांबाळचो रानां झाडां मारची न्हय म्हणून. हांगा खुबशे जे हे आसात हे ऑथॉरिटीन पळोवपाची गरज आसा. ऑथॉरिटी हांगा बरी आसपाक जाय आसा पूण ऑथॉरिटी जी आसा हीच आपूण तांकां परमिशन दिता आनी तेच म्हणटा सांबाळा म्हणून. मागीर हेका करतलो कोण म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन खंय तरी एक बरो कायदो काडचो आनी ही झाडां जी रानां आसात ही मारपा दिसन सांबाळचे आनीक जी हिल कटींग जाता हें खंय तरी बंद जावचें म्हणून मागतात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, वणिवरून नायक.